ओकाम दारबांदोड हांगसरल्या दूधसागर न्हंयक गेल्या 1 म्हयन्यापासून रेंव काडपाचें मोठें प्रमाण वाडलेलें आसा। शेनवार आनी आयतार ह्या 2 दिसांक हांगा मोठ्या प्रमाणान रेंव काडली वयता। 2 मशिनां त्या खातीर वापरली वयता। ताका लागून ओपासून जो ओकाम जो भाग आसा तो उदकाचो जो भाग आसा तो तांबडो जाल्लो आसता आनी ताका लागून ओपा प्रोजेक्टाचेर काय तरी परिणाम जावपाची शक्यता स्थानिक लोक व्यक्त करीत आसा। कारण हे ओपाचें उदक फोंडा आनी तिसवाडी तालुक्याक पंप करून PWD लोकांक दिता। त्याच बरोबर जे हांगा रेंव काडटात तेंचे पॉलिटिकली सपोर्ट आशिल्ले कारणान हांगा हो वेवसाय चलता अशें स्थानिक लोकांचें म्हणणें आसा। कारण जेन्ना हे आवाज उठयता तेन्ना तेंचे प्रेशर येता आनी प्रेशर येयल्ले कारणान लोक हांगा आतां उलोवपाचें बंद जाल्लें आसा। कारण हांगा रेल्वेचे बरोबर चिऱ्याखडीय मोठ्या प्रमाणान सुरू आसा। आतां हो पॉलिटिकल जो सपोर्ट मेळटा ताका आतां सरकार दखल घेतली काय हे सरकारी ऑफिसर आहा ते न्हिदलेले व्यवस्थीत रावतले हे फुडल्या कांय दिसांक कळटलें अशें स्थानिक लोकांचें म्हणणें आसा। नाजाल्यार हांगा सरकार इलिगलिटीक प्रोत्साहन दिता अशें स्थानिक लोक म्हणत आसा। जर ह्या प्रकाराचेर आळो घातलो ना जाल्यार मोठ्या प्रमाणान जे न्हंयचे जे झाडां आसात ती खराब जातली। त्याच बरोबर जे उदक ओपा प्रोजेक्टा कडेन वयता तें तांबडें जावन दुशीत जावन हांगा खंय तरी लोकांच्या आरोग्याचे परिणाम जावपाची शक्यता आसा। द वॉयस खातीर फोंडेच्यान स्वप्नीश च्यारी। The voice for coin.